ताचे खातीर हे ताका 2,500 रुपयाचे कॅश प्राइज बाबाजी दाबोलकर हाणें दिल्लें आसा. जबरदस्त कॅच धरिल्ली मिड विकेटीन वयर उडी मारून आणि इम्पॉर्टंट कॅच आशिल्ली ती, त्या खातीर हे प्राइज ताका फावो जाता. आता मुखार वचया. म्हाका खबर आसा आता जवळपास टायम जाला, पूण आमच्या मानेस्तांनी हांगा ज्या तरेन मंडळी केली आणि भरभरून प्रतिसाद दिलो आणि सहकार्य केले बेतकार ट्रॉफी, तर आमच्या मदीं झेडपी मेंबर आसात, आमच्या मदीं आमदार आसा, आमच्या मदीं सरपंच आसात. हांव विनंती करता आमचे मानेस्त जे आसात तांणी ह्या वेळार उलोवप चालू करचें, कारण 3 दीस आणि 3 रात हो टुर्नामेंट चालू आशिल्लो आणि शॉर्ट टायमा भितर हो अनाउन्समेंट जालो. पूण ज्या तरेन ऑर्गनायझेशन घडोवन हाडलें आणि लायटीचो अरेंजमेंट जावं, दरात बरे ऑफिशियल्स, बरे कॉमेंटेटर्स, पीच अरेंजमेंट, हे सगळे घडयता आसतना म्हाका दिसता खूब मेहनत आसता. टिमी ऑर्गनायज करप गोंयान 32 टिमी ऑर्गनायज करप फ्रॉम नॉर्थ टू साउथ हें बी खूब डिफिकल्ट आसता, पूण तें बरे तरेन करून आज फायनली बरे टायमार जाल्ली आसा. आणि सगळ्यात पयलीं म्हाका दिसता आमचे जितले जाण मानेस्त आसा, मॅडम डिलायला लोबो धरून मोहित चपडेकर, आमचे सरपंच जे आसा आता सुरेंद्र गोवेकर, सुदेश पार्सेकर, नारायण बाब मांद्रेकर आणि स्मिता खोर्जुवेकर मॅडम, सगळे जे मानेस्त आसा सगळ्याक पयलीं जोरान ताळे जावनी. खास करून ताणें आमचे खातीर हांगा उपस्थिती लायली आणि हजेरी लायली तुमकां परबी दिवपा खातीर. तशेंच म्हाका दिसता सगळ्यांनी ठरयल्लें आसा की म्हाका दिसता लायव्ह व्ह्युअर्स खूब आसात. प्रायजां कोणाक कोणाक मेळटली हाजी आतुरता आसा, कारण फॅसिनो जेन्ना 2 व्हिलर आसा ती कोणाक वतली, ती हांगा वतली काय नॉर्थाक वतली काय सावथाक वतली हाची उत्कंठ आसा. पूण सगळ्यात पयलीं आमी दाद दिवपाक जाय मॅडम डिलायला लोबो, कारण जितले प्रखरपणे ते शिवोली मतदारसंघाचे प्रश्न असेंब्लीन मांडटात तितल्याच प्रमाणे जेन्ना आमी म्हणटात की क्रिकेट आमकां लागींची, पूण एज अन आमदार तिका पळोवपाक पडटा फुटबॉल, तिका पळोवपाक पडटा टेबल टेनीस, तिका पळोवपाक पडटा बॅडमिंटन, तिका पळोवपाक पडटा लोकांक उदक पावलें काय ना, तिका पळोवपाक पडटा रस्ते जाले काय ना, आणि अशे वेगळे वेगळे जे प्रॉब्लेम्स आसा ते सोडावो करपाचो तिजो अथक परिश्रम आसता. आणि त्या खातीर म्हाका दिसता हांगा खुबशी डेव्हलपमेंटाची कामां जी आसा ती कार्यरत आसात. हांवें म्हाका दिसता एज अ असिस्टंट इंजिनियर म्हाकाय खबर आसा की शिवोली मतदारसंघान हालींच म्हाका दिसता उदकाचो सोडावो करपा खातीर एक वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट ताचें उक्तावण जावपाचें आसा आणि तो जवळपास जावपाचो आसा. तो इट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट, कित्याक उदकाचो प्रॉब्लेम सॉल्व करप आमी सदांच म्हणटा वॉटर इज एलिक्सीर ऑफ लायफ आणि ताच्या परस सर्वश्रेश्ठ कांय ना. तर क्रिकेटीच्या मातेर आमी माचयेर रावल्यात खरे, पूण मॅडमीचें जें काम आसा ताच्या खातीर म्हाका दिसता तांकां जी पावती आसा ती झेडपी इलेक्शनाक फावो जाल्लीच आसा, लोकांनी ती दिल्ली आसा. त्या खातीर हांव मॅडमीक विनंती करता हे सगळे जेन्ना प्रश्न आसा ताजेर आनी क्रिकेटीचेर तुमकां कशें दिसले तुमचे विचार हांगा प्रकट करचे. नमस्कार. बेटकर ट्रॉफी 1-0 या फायनलीक आमचे मध्ये हा आमचो झेडपी बाब नारायण मांद्रेकर, आमचो सरपंच बाब सुरेंद्र गोवेकर, सगळे वॉर्ड मेंबर्स, आमचे डेप्युटी सरपंच बाय स्मिता, आमचे वॉर्ड मेंबर बाब सुदेश, आमचो एक्स वॉर्ड मेंबर बाब हनुमान, आमचे मध्ये हा आमचो शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीचो BJP मंडल अध्यक्ष बाब मोहित चोपडेकर, आमचो एक्सायज ऑफिसर बाब महेश, आमचो बाब निलेश मनोरवा, स्पोर्ट्स क्लबचो प्रेसिडेंट, कंपेर फॉर द डे, आमचे सगळे स्टेजीर बसलेले मानेस्त, मेन ऑर्गनायझर बाब बेटकर, राहुल बेटकर अँड हीज फॅमिली, आणि सगळे कमिटी मेंबर्स, तेजे खास फ्रेंड्स, प्रेस मिडिया, आमचे ऑल द टीम्स प्रेझंट हियर, अँड आमचे क्रिकेट लवर्स. पयले म्हणटा ते आमच्या बाब राहुल बेटकराक आणि ताज्या एंटायर कमिटीक तुमी मोठ्यान ताळयो मारच्यो. 3 days टोर्नामेंट हो घडोवन हाडलो. बऱ्यांतलो बरो टोर्नामेंट आमच्या गोंयचो बऱ्यांतलो बरो टोर्नामेंट क्रिकेट टोर्नामेंट आमच्या
शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी आमच्या शापोरा गांवान ह्या आमच्या सोबीत सुंदर ग्राउंडाक घडोवन हाडलो म्हणून बाब राहुल बेटकराक आनी ताच्या एंटायर फॅमिलीक देव बरें करूं म्हणटा. And altogether 32 teams participated, out of which you, the runners-up from Asnora, and the winners from Kankon are the best two. Big round of applause to both the teams for reaching the finals, and congratulations to the winners as well as the runners-up. You all really deserved to be for the finals. I congratulate both the winning teams. आणि आयच्या ह्या फायनलीक आमकां बऱ्यांतले बरे मॅच पळोवपाक मेवले. हांव बाब राहुल बेटकराक आनी ताजे एंटायर फॅमिलीक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी ऑलरेडी बाब कंपेरान ऑलरेडी सांगलेलें आहा एप्रिलान हेज्यान मोठे टोर्नामेंट हांगा जावपाचे आहा. या आमचो बाप प्रवीण दाबोलकर, प्लीज कम हियर. वेर आर यू? या यू कम हियर. बाप प्रवीण दाबोलकर is also here. I thank him also for his help. आणि एप्रिलान हेज्यान मोठो टोर्नामेंट हांगा जावपाचो आहा. ह्या पावटी 3 lakhs and in April it's going to be 5 lakhs. So I really invite all the teams, not invite, I want to tell all the teams from Goa to prepare yourselves from now to win that big tournament, the big prize. And thank Baba Rahul Betkar and his family once again for organizing such a good tournament. And we are proud. आमी अंजुना कायसो वागातोर आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन येदो व्हडलो टोर्नामेंट जाला म्हणून वी आर प्राऊड of ourselves and of your family. Thank you once again and God bless. थँक्यू मॅडम. ताणी कॉंग्रॅच्युलेट केले आणि बरे विशीस दिले ह्या ऑर्गनायझेशना बद्दल. पूण एक इम्पॉर्टंट गजाल जेन्ना आमी सगळे मानेस्त हांगा बसला आणि ज्या मनशान हें सगळें घडयलां आसा तो सकयल आसप जाल्यार तें सारकें जायना. तर राहुल बेटकराक आमी म्हाका दिसता सगळ्यांनी ताळ्याच्या गडगडाटान माचयेर हाडून बसोवपाची गरज आसा. ज्या तरेन ताणी हें सगळें घडोवन हाडलां आणि क्रिकेटर्सा खातीर ही माची दिल्ली आसा. तुका परबी दिता, कौतुक करता तुझ्या आणि तुका विनंती करता. खरें म्हणल्यार जेन्ना येदो कोण ऑर्गनायज करता ताचे मातशें फीत वयर सरता, पूण सामको सादो आनी भायर बसून सगळ्याचे कॅर घेता जालें काय ना. पूण कसलीच हें ना की आपूण स्टेजीर येतलो ना स्टेज घेतलो तें कांयच मोठेपण ना. आनी तीच मोठी गजाल एक मनशाची की सगळ्यान आपले जे फ्रेंड आसात, आपले जे कोण वांगडी आसात तांकां बरोबर घेवन ताणें हें केल्लें आसा. आनी म्हाका दिसता अश्वेशाकय आमी मोठी ताळी दिवपाक जाय. ज्या तरेन ताणें सगळ्यांक बरोबर हाडून हें सगळें बॉन्डिंग घडोवन हाडलें, एक टीम घडोवन हाडली आनी ह्या टीमी बरोबर ताणें हें सगळें जो पळय वांटो घेतिल्लो आसा तो मोलाचो आनी सिंहाचो वांटो अश्वेशाचो आसा. ताका परबी दिता. आनी हांव वळटा आतां जी आमचे यादस्तीक भेटवण करपाची, कारण मॅडम धरून आमचे सगळे मानेस्त हांगा खास करून उपस्थित रावले. तर हांव विनंती करता अश्वेश आनी बेटकर युनायटेड हाची सगळी टीम 1 by 1 येवचे आनी टोकन ऑफ लव जे आसा ते आमच्या मानेस्ताक दिवचे. सगळ्यांत पयलीं आमची मॅडम डिलायला लोबो, आमदार शिवोली मतदारसंघ तशेंच एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा जी वायस चेअरमॅन हांकां सगळ्यांत पयलीं आमी यादस्तीक भेटवण करतले. तर 1 by 1 सगळे मेंबर्स आसात ताणें येवचे आनी आमच्या मानेस्तांक ही यादस्तीक भेटवण करची. फुडल्या सुवातेर ZP मेंबर हांकां विनंती करता तांकां टोकन ऑफ लव दिवपा. नारायण बाब मांद्रेकर हांचे यादस्तीक तांकां भेटवण करची. फुडल्या सुवातेर वता आसतना सरपंच सुरेंद्र बाब हांकां तांची यादस्तीक भेटवण करची. तशेंच मुखार वता आसतना सुदेश बाब पार्सेकर
पंच सदस्य हांकांय बी ह्या वेळार भेटवण करची तांची यादस्तीक. तसोच मोहित चुपडेकर हांकांय आमी ह्या वेळार यादस्तीक भेटवण करतात, कारण मोहित म्हणटा तो एक म्हाका दिसता जाचो अनाउन्समेंट जाता तेन्ना तो गडगड घालता आनी गडगड डेफिनेटली. आनी क्रिकेट खंय आसता थंय मोहित डेफिनेटली आसता, स्वता खेळटाय बी, टिमीक बरोबर घेवन वता आनी BJPचो ह्या शिवोली मतदारसंघाचो अध्यक्ष बी आसा आनी भरपूर वेळ ताणें हांगा ही मॅच पळयली. तशेंच ताजे सहकार्य म्हाका दिसता सगळे कडेन आसता. तर मुखार वता आसतना म्हाका दिसता आमी आतां प्रायज डिस्ट्रिब्युशन जो आसा त्या प्रायज डिस्ट्रिब्युशना कडेन वळया. आनी हांव सगळ्यात पयलीं विनंती करता आमचे मानेस्त आसा तांणी एक करचें. महेश कोरगांवकर सर, तुका विनंती करता तुवें हें पयलें इनाम आसा तें दिवचें. तर पयलें जेन्ना इनाम जाल्यार तें आसतलें मॅन ऑफ द फायनल्स, द प्लेयर ऑफ द फायनल्स. तर ही ट्रॉफी कोणाक फावो जाता ती पळोवया. प्लेयर ऑफ द फायनल्स जाच्या इम्पॅक्टफूल इनिंग्सा खातीर म्हाका दिसता ही फायनल सगळी चेंज जाली. एक मोठो स्कोर घडोवन हाडलो. नरेशाक तुमकां स्टोरी सांगपाक म्हणल्यार नरेश म्हजे म्हऱ्यान आयलो, पयर म्हणपाक लागलो दळवी चषकाक की आपल्या कुत्रो चाबला आनी आपल्या पांय दुखता सर म्हणपाक लागलो. हांवें म्हणल्यार कुत्रो बऱ्या खातीर चाबलो तुका, कित्याक तेन्नाच्यान म्हाका दिसता नरेशान जे पळय पेड चालू केल्लो दळवी चषक फोंड्या तो हांगा अजून पर्यंत बंद जायना. तर नरेश प्लेयर ऑफ द फायनल्स. आनी म्हाका दिसता तो पेटो आशिल्लो तो बऱ्याक आयिल्लो. हे ट्रॉफी चालूच आसा आनी चालूच उरतल्यो अशे तरेन खेळ चालूच दवर. तशेंच मुखार वता आसतना आमचे म्हाका दिसता 2 सेमी लुजर्स ज्यो टिमी तांकां पयलीं दिवया आनी बाकीच्यो मेन ट्रॉफी आसा त्यो मागीर दिवया. 2 सेमी लुजर्स ज्यो आशिल्ल्यो आरव 11 शेल्डेम हांचे संघ मालक तांकां विनंती करता. हांव मागता आमचे मानेस्त बाब सुरेश पार्सेकर हांकां विनंती करता की सुदेश बाब तुवें हे सेमी फायनल जे ट्रॉफी आसा ती प्रदान करची. आरव 11 शेल्डेम, रवींद्र मटकर, राहुल मटकर, पूण आमी कलेक्ट करतले. सनी शेट्टी हांव विनंती करता तुवें हे करची आनी वील बी प्रेजेंटींग इट टू आरव 11. तशेंच सुवातेर धार साकार स्टार्स सावयवेरें हांकां सेमी फायनलिस्ट ट्रॉफी हांव विनंती करता. आमचे आनी एक मानेस्त बाब नारायण मांद्रेकर हांकां विनंती करता ZP मेंबर तांणी हें इनाम आसा तें दिवचें. धार साकार स्टार्स कोण आसा जाल्यार मातसो बेगीन येवचो. धार साकार स्टार्स हय श्याम आसा आनी श्याम कलेक्ट करतलो आनी आय विल बी प्रेजेंटींग इट टू धार साकार स्टार्स सावयवेरेची टीम. बरो खेळ केलो. तशेंच सेमी फायनल जे विनर्स आशिल्ले प्लेयर ऑफ द मॅच ते एक करून आमी हांगा सुपूर्द करतले. आनी हांव मागता राहुल तुवें मातसो मुखार येवचो आनी सेमी फायनलीचो प्लेयर ऑफ द मॅच जो आसा तो सोहेल शेख ताका प्रेजेंट करचो हो प्लेयर ऑफ द सेमी फायनल. सोहेल आउटस्टेशन प्लेयर्स जबरदस्त इनिंग्स ऑफ 51 रन्स ताच्या खातीर हे ताका प्रायज फावो जाता. सोहेल शेख कायंडली कम अप ऑन स्टेज प्लीज. Otherwise, any other player from this team, kindly collect. Yes. तशेंच हांव मागता सुरेंद्र बाब गोवेकर आनी ह्या फुडलें सेमी फायनल जे आसा ते प्रेजेंट करचे. आनी ते वता विनेश सतरकर सेमी फायनल प्लेयर ऑफ द मॅच.
तशेंच आतां वळया मेन इनामाचेर. आतां फक्त म्हाका दिसता 3 इनामां उरिल्लीं आसात आनी मागीर विनर्स आनी प्रायजां मोठी आसा. LED TV. तर सदांच म्हणटाले जेन्ना क्रिकेट जेन्ना खेळ चलतालो आनी घरा कडेन बॉल घालताली क्रिकेट कित्याक खेळटा पूण आज आवय बापायक आनी बायलेक सांगपाक शकता हांव क्रिकेट खेळ्या TV हाडपाक शकता, हांव क्रिकेट खेळ्या बायकी हाडपाक शकता. ही आज गोंय राज्यान परिस्थिती आसा. आनी फुडलो टुर्नामेंट जालो थंय बेस्ट बॅटराक फसिनो आसा, बेस्ट बॉलराक फसिनो आसा आनी इंटरसेप्टर 3.5 लाखाची बायक जी आसा ती ऑलरेडी अनाउन्स केल्ली आसा. बेटकर युनायटेड बेटकर ट्रॉफी 2.0 जेन्ना जातलो एप्रिलाक. राहुल म्हणटा उलोवपाचें काम तूंच कर, सांगपाचें काम आपूण करता. तर पुढचे सुवातेर मेन प्रायजा खातीर वळया. बेस्ट बॅटर म्हाका दिसता डेफिनेटली आमी क्लियर केल्यार बरी, कारण प्रायजाय मोठी आसा आनी स्टेजी मातशी आमकां खाली जाय. तर आता आमी मेन प्रायजा वळया. बेस्ट बॅटर. तर बेस्ट बॅटर जर तर म्हणटा जाल्यार हांव विनंती करता मोहित चपडेकर आनी हे बेस्ट बॅटर, कारण मोहित एक बरो बॅटर आनी he bats very well, not only in cricket field but also in politics. He really bats well. So I wish him all the luck. मोहित तुजो म्हाका दिसता ज्या तरेन तूं हांगा सगळ्यांक फुडाकार घेता सगळ्या गोष्टीक तसो मोठो फुडाकार घेत राव. आनी बेस्ट बॅटर हांव अनाउन्स करता. येस, इट गोज टू Imran Mulla. More than 100 plus runs. He was very good up till the semi-finals. If Imran Mulla is not there, I request Sundarshi 40 इंचाची LED screen. आणि म्हाका दिसता इम्रान मुल्ला विल डेफिनेटली लायक इट. आनी कोण ना जाल्यार मातसो बेगीन येवन इम्रान मुल्लाचो कोण रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा जाल्यार घेवचो, ना जाल्यार म्हजे गाडयेन घालपाक जाता. हांव घरा कडेन फाल्यां पावपाक शकता, कांय हरकत ना. म्हजोच तो शेजारी. तर LED जी आसा ती आमी मागीर ताका हँड ओवर करतले. तर फुडल्या सुवातेर बेस्ट बॉलर हांव विनंती करता आमचे परत एकदा ZP नारायण बाबा मांद्रेकर. तुमकां विनंती करता तुमी जे बेस्ट बॉलर आसा ते प्रायज प्रेजेंट करचे. बेस्ट बॉलर. तर ओवरऑल म्हाका दिसता बॉलिंग खूब बरी जाल्ली, खूब जाणांनी खूब विकेटी काडिल्ल्यो, पण जेन्ना इम्पॉर्टंट टायम आशिल्लो कोणे कितले कन्सिस्टंट परफॉर्मन्स केल्ले आनी त्या खातीर आमी हें इनाम दिल्लें आसा. इम्पॅक्टफूल परफॉर्मन्सीस आशिल्ल्यो आनी त्या खातीर हें इनाम बरे एवरेजी खातीर कमी रन दिल्या खातीर हें इनाम वता सगळ्या काणकोणा गेल्यार कशें जातलें रे, सगळ्या काणकोणा वचपाक शकना. नामदेव बाणावलीकर. सो बरी एवरेजीन 8 विकेटी काडून नामदेवाक हें प्रायज फावो जाता. आनी नामदेव आतां आपल्या फॅमिलीक सांगतलो आपल्याली बॉलिंग तुमी आतां ह्या LED टीव्हीचेर पळोवपाक शकता घरा कडेन वायफाय लावन. कॉंग्रॅच्युलेशन्स नामदेव. वता आसतना LED घेवन वच आनी फॅमिलीक तुकाय बी परबी आनी बेस्ट विशीस तुका फुडल्या ह्या सिजनाक. कोणा एकटे आपय LED तो केदे हात पळय LED अशीच उखल्ली. आतां प्लेयर ऑफ द सिरीज हांव मागता कित्याक सगळ्यात इम्पॉर्टंट आनी मॅडमीक रिक्वेस्ट करता की तुमी मातशें प्लेयर ऑफ द सिरीज पयलीं जी ट्रॉफी आसा ती दिवची आनी मागीर जी चावी आसा बायकाची ती सुपूर्द करची. ओके, कीस. येस, प्लेयर ऑफ द सिरीज. वेल, सदांच हांव म्हणटा की प्लेयर ऑफ द सिरीज असो की
तो बॅटिंगेन करता बॉलिंगेन करता नाल्यार किंवा बॅटिंगेनूच करपाक शकता बॉलिंगेनूच करपाक शकता पूण जाच्या खातीर जी टीम आसा ती बांदून मुखार वता 20 रन सुद्दां जावं 15 रन सुद्दां जावं 40 रन सुद्दां जावं पूण ते इम्पॉर्टंट आसता ताजो इम्पॅक्ट कितलो आसता जैतिवंत जावपा खातीर ताजो इम्पॅक्ट कितलो आसता टिमीक फुडें व्हरपा खातीर एक मॅच जिखोवपा खातीर एक मॅच व्हरून पूर्णतायेन जेन्ना आमी उलयतात तेन्ना एक ताका वेगळें स्वरूप घेवन एक ट्रॉफी जिखपा खातीर आनी म्हाका दिसता ह्या टुर्नामेंटाक त्या मनशाक लागपी दुसरो मनीस कोणूच लागीना आनी म्हजो एक फेवरेट ऑलरावंडर अशें म्हणपाक जाता गोंय राज्याचो नामनेचो ऑलरावंडर नन अदर दॅन विनेश सातरकर. सगळ्याच इम्पॅक्टफूल खेळ जर कोणे केल्लो जाल्यार फक्त विनेश सातरकरान केल्लो कारण प्रत्येक वेळार टिमीक जेन्ना गरज आसताली गरज भासताली एक सिक्सरीची 2 सिक्सरीची एक 15 रनाची एक 40 रनाची जाल्यार प्रत्येक फाटी ताणें येवन विकेटी काडिल्ली आसा प्रत्येक फाटी ताणें येवन पॉवर प्लेन विकेटी काडून परत एकदां 2 ओव्हरीचो स्पेल काडिल्लो आसा आनी प्रत्येक फाटी आपल्या टिमीक जैतिवंत केल्लो असो खडेगाज काणकोणचो व्यक्तिमत्व विनेश सातरकर is the player of the series for Betkar Trophy 1.0. It's a proud moment for the people of Kankona because of passion तांचे जे काळजान ते क्रिकेट खेळटात तांची क्रिकेट बरी रंगतदार आसता पॅशनेट आसता आनी आज म्हाका दिसता हो एक तांच्या खातीर एक बरें मोठे ट्रॉफी आसा कारण ही जी बायक जी आसा ताजी की जी आसा ताका दिल्ली आसा आनी आज ही बायक घेवन म्हाका रिक्वेस्ट करता ताणें ही बायक घेवची पडपाचें ना आनी भिवपाची गरज ना बायक घेवची आनी डायरेक्ट फ्रॉम चाफोरा अंजुणा टू काणकोणा डायरेक्ट वाटचाल करची. सो विनेश सातरकर प्लेयर ऑफ द सिरीज विथ फॅसिनो बायक. What a moment it is. It's a special moment for a special all-rounder of Goa. He is indeed marvelous. He is super in bowling and he is super fast and he is great with his batting skills. Congratulations Vinesh. गाडी काढ आणि ग्राउंडार एक राउंड मारपाकच जाय. तर परबी आता नेक्स्ट वचया लास्ट 2च प्रायजां उरिल्ली आसा फटाफट दिवया. हांव सगळ्या मानेस्तांक विनंती करता मॅडम तुमी बी मातशें मुखार येवचें आनी ही जी इनाम आसा ती रनर्स अप cash prize of 1,50,000 and this runners up trophy. They played very well up till the finals but I think they were totally outplayed and outclassed by the opponents in the finals that were Sri Damodar cricketers of Kankona. So runners up I request the owner Vaibhav Salgaonkar and the captain Namdev Banalikar to kindly come up on stage first. So Surendra Bab Goekar तुमकां विनंती करता तुम्ही हांगा जॉइन जावचें. तर सगळ्यात पयलीं ओनर वैभव साळगांवकर सदांच क्रिकेटीन तो टीम घालता मांद्रेम चॅम्पियन्स ट्रॉफी तांच्या नांवार जाल्ली गोंय राज्याची सगळ्यांत मोठी ट्रॉफी ह्याय ट्रॉफी ताका मेळिल्ली पूण रनर्स अप ट्रॉफी पूण तांकां एक बऱ्या टिमीन मात दिली. परबी तुका वैभव कारण जिखू हरू वैभव साळगांवकर चैतन्य साळगांवकर हे सदां क्रिकेटर्स आनी क्रिकेटाक सपोर्ट करतात आनी प्रत्येक कडेन टीम घालतात आनी आज ते रनर्स अप ऑफ बेतकर ट्रॉफी परत एकदा पोडियम फिनिश मेळिल्ले आसा. वैभव साळगांवकर परबी दिता तुका आनी अख्ख्या टिमीक विनंती करतात तुमी जॉइन जावचें. एंटायर टीम मातशे बेगीन येयात आनी जॉइन जायात. कपडोच काड यस बाकीचे आसा ते जे मेंबर्स आसा ते मातशे बसात. यस बाकीचे मेंबर्स मातशे जॉइन जायात. So 3 cheers to Abil Baba Osnora. Hip hip. मातशे जोरान जायात काय म्हाका खबर आसा सगळी ट्रॉफी आमी जिखपाक शकना. वैभव भिवपाची गरज ना आवाज जोरान जावन हिप हिप. हिप हिप.
हां बरी टीम ती बरी टीम केन्ना केन्ना जिखता केन्ना केन्ना रनर्स अप जाता काय हरकत ना. फुडल्या टुर्नामेंटांनी खूब येवपाचें आसा थंय तुमी जैतवन जावन हांव तुका बेस्ट विशीस दिता आनी बऱ्या तरेन खेळ तुमी दाखयलो म्हणून तुमकां देव बरें करूं. आतां म्हाका दिसता फायनल जे आमी दितले चॅम्पियन्स बोर्ड आनी चॅम्पियन्स ट्रॉफी ताजे पयलीं पब्लीक डिमांड म्हाका दिला आनी हांव मेन कंपेर होस्ट जाल्ल्या कारणान म्हाका तें तुमचे कडेन पावोवपाक जाय. राहुल लोकांची विनंती आसा की तुवें एटलिस्ट 2 शब्द तरी सांगचे म्हणून तोंडांतल्यान 2 शब्द तरी उलोवपाचे. तुज्या सायडीन मॅडम आसा तुज्या सायडीन मोहिती आसा दिलासा दिवपाक दोगांय बरी उलयता तुका सपोर्ट करतले. 2 शब्द तुज्या मित्रा खातीर 2 शब्द तुमी ह्या सगळ्यां खातीर तूं कितें सांगपाक सोदता. म्हाका खबर आतां म्हाका पयलीं सांगिल्लें आपूण उलोवपाक सोदना म्हणून. पयले खेपे हांव थँक्स म्हणटा मॅडम आमची प्लस ऑल द मेंबर्स अलॉंग विथ माय सपोर्टर्स एंड द ग्राउंड स्टाफ एवरीबडी. बरें दिल्लें की आमी फर्स्ट टायम घडोवन हाडला आनी आमकां बरो सक्सेस मेळ्ळा तो. सो आय थँक्स एवरीबडी टू सपोर्ट मी एंड सून यू विल सी अनदर टुर्नामेंट विच विल बी बेटर देन दीस. थँक यू. वालोराद इतली उतरां पुरो आनी एक मोठो टुर्नामेंट ते ऑलरेडी अनाउन्स केल्ले आसा ते सांगिल्ले आसा. उत्साह सगळ्यांच्या तोंडाचेर. आतां टायम आयिल्लो आसा चॅम्पियन टिमीचो आनी चॅम्पियन टीम श्री दामोदर क्रिकेटर्स काणकोणा. सगळ्यात पयलीं कॅप्टन अखिल देसाय आनी ताजो ओनर हांकां विनंती करतात आनी पयलीं माचयेर येवचें. पब्लीक डिमांड आयला पब्लीक डिमांड फुलफील करपाक जाय. येस पयलीं काणकोण वाठारांतल्यान फोन येता म्हाका की ओनराक 2 उतरां आनी अखिलाक 2 उतरां मातशें उलोवपाक दिवपाक जाय म्हणून. येस हांव विनंती करता राहुल मोहित सुरेंद्र बाब मॅडम सगळ्यांनी मेळून हे चॅम्पियन जो आसा सगळ्यांत पयलीं कॅप्टन आनी ओनर जे ओनराकय बी आमी परबी दिवपाक जाय तोखणाय करपाक जाय कारण सदांच ते सहकार्य करतात आनी सदांच तांकां फुडाकार घेतात. सिद्धार्थ बाब मडगांवकर हांकांय बी हांव परबी दिता आनी सदांच आनी काणकोण क्रिकेटीक आनी काणकोणाच्या टिमीक सपोर्ट केल्लो आसा. हाजे पयलीं जे टीम घालताले तांकांय हांव सपोर्ट करता कारण सपोर्ट करप आनी आपल्या टिमीक सदां सहकार्य करप हें गरजेचें आसता आनी त्या खातीर आज हे चॅम्पियन जाल्ले आसा बेतकर ट्रॉफी हांगा शाफुरा अंजुना आनी परबी दिता. आतां एक एक करून बाकीचो सगळे संघ जो आसा ताणें हांगा जॉयन जावचें. विनीत सतरकर आनी बाकीचे सगळे खेळगडी तांणी हांगा जॉयन जावचें कॉमन चॅम्पियन्स फोटो खातीर. काणकोण म्हाका दिसता एकटो आयलो ना सगळी फॅमिली बरोबर घेवन आयिल्ली आसा. सो क्रिकेट फक्त घरचे फक्त दादलेच पळयनात जाल्यार बायलो सुद्दां फॉलो करता आनी सपोर्ट करता. हाजें एक उत्तम उदाहरण आसा. एक घराबो जो काणकोणकार सदांच दाखयतात एका बरोबर वतात बाकी ग्राउंडार कितें जावं पूण जेन्ना सपोर्ट करता आसतना एकमेकाक बरोबर सपोर्ट करतात हे बरें उदाहरण काणकोणकार सदांच गोंयांक दाखयतात. आनी आज काणकोणकारांनी जैत जें मेळिल्लें आसा तें जैत खरें उत्साहाचें जे जैत जे आसा ते खरें उमेदीचें आनी जैत जें आसा तें तांच्या काळजाचें जे जिगरबाज खेळ तांणी करून दाखयलो त्या खातीर ह्या काणकोणकाराक म्हजें नमन आनी तांकां परत एकदां चॅम्पियन जाल्ल्या बद्दल कॉंग्रॅच्युलेशन्स टू श्री दामोदर काणकोणा. हिप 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 हिप. चॅम्पियन बॉटल फोडिल्ली आसा काणकोणकारांनी. पयली चॅम्पियन बॉटल हाडिल्ली दिसता म्हाका. तर ह्या मोमेंट जे आसा सोऱ्या वास आयलो. यस तर म्हाका दिसता हो मोमेंट आसा तो चॅम्पियन्साचो आनी थँक्यू. देव बरें करूं म्हणटा राहुल बेतकर. देव बरें करूं म्हणटा हांव अश्वेश जाणें म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी दिली म्हाका एकदां संद दिली हांगा. तशेंच आमचे ऑफिशियल कॉमेंटेटर्स स्कोरर्स अंपायर्स यूट्यूब आविष्कार मोने आरोहन इलेक्ट्रिकल्स आमचे प्रेस मिडिया प्रिंट मिडिया जितले जाण आनी स्टेज घाल्ली आमची सगळी
मानेस्ता तांकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी गुड नायट शुभरात्री शब्बा खैर देव सगळ्यांक बरी रात दिवं फ्रॉम हरीश काकोडकर अंटील वी मीट अनदर टुर्नामेंट टिल देन इज बाय. पर क्लिक कीजिए टेनिस क्रिकेट के लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए. हमारे चैनल tenniscricket.in को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए टेनिस क्रिकेट के लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए.